जेजूच्या पाटलाव्यांक जेजूस देख तितलेंच न्हय, खरेपणी ताचो पाटलाव केल्ल्यांक ताचेंच जिवीत आनी ताचेंच अंत फावो जाता. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां म्हणचो सोमी खंयचेच रितीन आपल्या पाटलाव्यांचें जिवीत सलिसायाचें जातलें म्हणना. बगार, तुमी संवसारांत आसतना तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच म्हणटा. देखूनच पाटलाव्यांक जेजू कश्टां रहीत सलिसायाचें जिवीत बसायना, बगार फुडें येवंकाच्यो गजाली सांगून दिवन धैर्य घेया म्हणटा. संवसाराचेर जैत वेल्लो जेजू आपल्या पाटलाव्यांकी संवसाराचेर जैत व्हरूंक धैर्य, प्रेरण आनी देख. तूं देवातान आयलाय म्हूण आमी सत मानता म्हणल्या शिसांक कश्टांच्या काळार सत मानचें कितलें कश्टांचें तें समजायता. आपले शीस कश्टांच्या काळार आपणाक एकसुरोस सांडून आपले वाटेन शिंपडून वेतले म्हणून जेजू प्रवाद करता. हे दिशेन जेजू बापातावन आयला म्हूण सत मानचें म्हळ्यार जेजूच्या पाशांवा वेळी सयत बाप जेजू सोवे आसा देखून तो एकसुरो न्हय म्हणून सत मानचें. जेजून हे सगळें सांगच्यांत आपल्या पाटलाव्यांच्या कश्टांतय ती एकसुरी न्हय, बगार जेजूची हाजरी आनी उतरां तांकां धैर्य दितली म्हणलो संदेश लाभता. जिणेचे कश्ट नपैंच जावं म्हूण आशेवच्या मनोभावा बदलाक देवाचेर आनी ताच्या आदाराचेर पातयेवन कश्ट फूड करचो मनोभाव आमचे थंय रुता जावंक सुवार्ता शिकयता.